Almost, we have taken all the precautions. We had informed for the all the fisheries department of alert asa. Already, our disaster management cell asa, alert asa. And we have taken all the precautions. Both the our collector, South Goa and North Goa collector, it is in place. Precautions and second warnings, information, गोयच्या जनतेक अजून फुडले दोन दीस प्रिकॉशन्स घेवप अत्यंत गरजेचे आसा. समुद्राच्या किनाऱ्याचेर असुनी किंवा रोड सायडीन झाडां आनी बाकी सगळ्यो गजाली आसा, ही प्रिकॉशन्स घेवप. रस्त्यार मोठ्या प्रमाणांत उदक आसा आनी बारीक सारीक जरी खड्डो आसलो रस्त्यार जाल्यार हांव पळयतां की टू व्हिलर्स मोठ्या प्रमाणांत एक्सिडेंट जाता आसतना दिसता. त्या खातीर शक्यतो म्हणजे स्पिडीचेर कंट्रोल दवरप अत्यंत गरजेचें आसा, कारण बारीक सारीक एक्सिडेंट जालो काय तो परत आसा तसो रोडाचेर म्हणजे सरकाराच्या छुट्या त्या खातीर व्हेकल चलयताना प्रिकॉशन्स घेवप हे अत्यंत गरजेचे.